to the Durga. What do you like to say about it? See, working president's statement has been quoted out of context. It has been selectively clipped. What he has tried to say and what every one of us is saying is that we have to revive or awaken the Durga in us. There is a Durga in everyone, not only in women, it is there in us also. आणि तो जे कितें म्हणटा, शांता दुर्गा ही गोंयची दुर्गा, पूण आज जो भस्मासूर वाडला, हे भस्मासुराक काबार करपाक दुर्गेचो रुद्र अवतार म्हणल्यार काली माता, तिणें आमकां सगळ्यांक आदार करचो पडटलो अशें ताणें म्हणलां. तातूंत म्हाका दिसता कांय चूक ना, कित्याक नवरात्रेक आमी दुर्गेचे 9 अवतार पळयतात. सो तातूंत एक अवतार असो आहा जो कलकत्त्याक फामाद आहा. ताणें खंयच्याच मनशाक, ताणें ममता बॅनर्जी म्हणूंक ना, ताणें म्हणलां कलकत्तेची दुर्गा खंयची? काली माता मरे. तिका सगळे नॉर्थ आनी इस्ट मानता. सो तिजो रुद्र अवतार तसो आमी जागोवन आमी हे भस्मासुराक काबार करूंक जाय. भस्मासूर कसलो? हे price rise is a Bhasmasur, corruption is Bhasmasur, failure of administration is Bhasmasur, killing of people in the oxygen deaths is Bhasmasur, failure to start mining is Bhasmasur, failure to award the MDO to the coal block is Bhasmasur. So हो सगळो भस्मासूर काबार करपाक दुर्गेचो रुद्र अवतार लोकांनी आमच्या आपल्या भितर जागोवचो पडटलो अशेंच ताणें म्हणिल्लें आहा. He not compared to Mamta with the Durga. Not at all, not at all. Where did he say it? You have seen it? It's on the video, sir. Video खंय? Has he ever uttered the word Mamata? मागीर you don't take your own conclusions from it. You can't just take it. आनी लोक, गोंयचे लोक पिशे न्ही. शांता, आमी गोंयकार, आमी गोंय गोंयकार गोंयकारपणान मानतात. आमकां सावंतवाडीन शिकोवचें पडना गोंयच्यो देव्यो खंयच्यो आनी गोंयची देवी कोण आनी गोंयचे कितले मानप तें. शांतादुर्गा ताजे मतदारसंघान आहा. सर, फाल्यां निदर्शन चालू.